सगळ्यांक येवकार म्हगेल्या यूट्यूब चॅनलाक. आनीक आतां सगळे कशें आहाय, बरें आहाय न्हू. काल हांवें पोस्ट केलो ना व्हिडिओ, टायम मेळ्ळो ना. हांव सदमतां तुमी सगळे बरें आसतले म्हूण भलायकी. आनी सदां भाशेन हांव सदांच मागोतां तुमकां बरी भलायकी आनीक तुमगेलें लायफ बरे भाशेन हें देवान आदार करूं. आनी तेच भाशेन तुमी म्हजे पासत मागाय. पूण सद्या हांव बरो आहा देवा कृपेन. पूण एकमुखाक भलायकी देवाको मागिल्यार देव आयकता. जावं आनीक आतां तुमी कितें कोताय. आतां हांव सकाळीं कामां स्टार्ट जालें ना, एक 2-3 मिनटां आहाय. हें म्हणून थोडें रिकॉर्डिंग करुया. हांव आतां च्या पिलां, म्हगे प्रेशराक गुळी बी घेयल्या. जावं म्हणटा म्हाका डायबेटीक बी तसो कांय ना. पूण बरो आहा देवा कृपेन. आनीक तुमी च्या पिले? तुमी एक दनपार ब्रेकफास्टाक टायम जाला आसता कडेक. ब्रेकफास्ट कितें केलें तुमी? आमलेट, रोस्ट आमलेट, आं मागीर उलोवया. आं कामां उगत जालो. आनी एक खबर सांगता. जाय जाण विचारताय हिंगाचे आयलँडाचे हिंगा पगार कितें दिताय आनी तें. एक कंपनी एक भाशेन आहा. कोण 12-17 दिताय, कोण 13 वर्ष दिताय, कोण 14 दिताय, कोण 15 दिताय. तुगे काम प्रमाणे आनी तुगे कंपनी प्रमाणे. मागीर उलोवया आवडलें तें. 3 hours later. हॅलो, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. आतां हें हांव उदक भितर न्हांवलां आनीक हें करुया म्हणून चल ना. हिंगा जाय भाशेन प्रॉब्लेम आहाय. एकू भाशेन प्रॉब्लेम ना, फेस करूंक पडटा. कितें करुया सांग म्हाका. आतां आमगे लॉन्ड्री तो ड्रायर आहा तो पिडेक जाला. ते ओनर आहा तेका एक सांगिल्लें जाल्यार तें पार्ट ऑर्डर केलें म्हणटा. आतां मॅसेज येयलो म्हाका तेगेली. पार्ट ही ऑर्डर केला. आतां मागीर भायल्यान पास हाडा. मनशागे लायफाकू जायत भाशेन हें जाताय, प्रॉब्लेम येताय. ती फेस करूंक पडटा. हेच कितें करुया. आतां हांवें रोप धुयला. आतां कितको सुकयतलो. भायल्यान पास आनी जोडा. कितें जाल्यार टॅक्नीक करूंक पडटा. हिंगा अशें करून दोरी बी घालपा लागून येना तशें करून. हें सगळें लाकडाचें. तें माल जाल्यार पकाच करून आसपा तेंगे लाकूड. बेश्टें पातळ लाकूड हें अशें उनोट्यो. चडशें आसा हें दिसताय, फातरां दिसताय पूण पकोड तशें आहा तें. मनशा लायफा जायत भाशेन हें आसोता. तें फेस करूंक पडटा. आनी तें कितें शांतीकायेन फेस करूंक पडटा. तूं आपल्याक हें करून डिमांड करूंक गेलो जाल्यार हें केलें गेल्यार तुका मागीर हें ना. तें सदां म्हणो आहा मुये रुपान साकर खावपा जाय म्हूण. आदल्यांगी म्हणणी आनी ती सारकी. जो मनशा पासियेंस ना तो मनीस संवसारांत कित्याक श्रीपणा. ह्या मुगे एक्सपिरियन्स प्रमाण तुमकां सांगता. कोण आयकताय तेंगा मुगे हें सांगता. कित्याक संवसारांत बरें लायफ जियेता जाय तूं मनशा म्हणटा तें बरें पासियेंस आसूं जाय. आनी पासियेंस आसलोलो मनीस जिखता. तुगे सगळीं कामां शांती भाशेन जाताय. जो मनशा पासियेंस ना त्या मनशास कांय मेळपा हासील करपा जावपा ना. 100% गॅरंटी सांगता मुगे एक्सपिरियन्स प्रमाणे. त्या खातीर सदांच हालतीकाय मनशाची गरजेची संवसारांत. हालतीकायेन दीस काडटा मनीस फेलीस जाता. कित्याक हांवें चयलां. कित्याक आतां भुरगे रोखडे गरम जाता आनी कितें जाता तेश कोन्न वयर सरोन पावपा ना केन्नाय अशें. तें बसड म्हणटा. आनी तुमी सगळीं कशीं आहाय, बरीं आहाय न्हू. आतां हिंगा पावस म्हळ्यार बरो पावस सोटा, बारीक बारीक जाता. हिंगा वेदरा सांगूंक जायना. आनी जायत जाणां सांगिलां कितें हिंगा हांवें सांगिल्लें तुमकां पयलीं. आतां पयलीं हांवें कामाचें आसतना सांगिलां म्हणजे पागरा हें कितें. आनी सांगपा म्हळ्यार कितें आनी एक सांगता. हिंगा रूम मेळोंक कुस्तार जाताय.
हिंगा हे धाकले अशें आयलँड हे तेजे आहा म्हळ्यार कोंता येता धाकले आयलँड लोक भोल्ला गोंयकार येयताय आनी भायले लोक येताय गोंयकार न्हू भायले लोक बी येताय हे आतां काम मेळोन त्रास जाताय काम सोंपेपणी मेळनाय बरे त्रास जाताय अशें हांवें तुमकां येयना जावपा सांगत म्हणशें हांव हिंगा रियल फॅक्ट आहा तें सांगता आमच्या हाती तेका लागून ते हिंगा लोकल आहाय ते मातशे बेजार जाता कित्याक ते म्हणटा भायली येताय आनीक रावपाचें आमगे भुरगीं कितें थंय रावतलीं तशें करून चिंताय आमी तूं लायफ बरें काम केलें हिंगा आनीक आमगे भुरगीं थंय रावतले म्हूण तशें करून तेंगे उलयप हांवें फेसबुकाचेर एकलो उलयता तें हांवें चोयलां मी दोळ्यांनी तो तशें करून सांगता आमगे मायन पायन म्हणजे आमगे हांवें म्हणटा सारकें आख्खें जिवीत भर काम केलें हिंगा आनीक हे भायले येवन हिंगा येताय आनी आमगे भुरग्यां रावपा हें रावतलीं आमगे हें धाकलेंशें आयलँड म्हणटाय तें सारकें तेंगेलें हांव ना म्हणा तेंगे सायडीन तें सारकें आहाय कितें उलयता तें कितें जाण एकल्याक गांव एकल्या आतां गोंय तुमी म्हणाय भायले येयले भायले तशें तेजे भाशेन ते हिंगाय तेजे भाशेन जाता आं आनी हिंगा म्हणटा तें दुसरें म्हणटा तें जेवणा हाटेन सांगता तुमकां जेवणा हाटेन हिंगा कितें फ्रूट मेळटाय तुका हिंगा कितें ऑरेंज वर्सा 12 म्हयने ऑरेंज मेळटा हिंगा ऑरेंज 17 बी मेळटा हिंगा आनीक आवाकाडो मेळटा आनीक प्लामूय मेळटा हिंगा प्लाम मेळटा पेर्स मेळटाय आनीक चॅरी मेळटा हिंगा मँगो वर्सा 12 म्हयने मेळटा हिंगा खंयचे येताय म्हूण देव जाणा हांव नाका म्हळ्यार रेट सेम आहा तेंगेली एक सिंगल मँगो तुगेलो 1 किलो 19 सेंट्स एक मँगो येता आहा अशें आनीक हय आनी तुगेले पिची मेळटा हिंगा एप्पल म्हूण तो आहाय हिंगा सगल्यांच्या सोय म्हणटा मातशें हिंगा एप्पल जाताय न्हू एप्पल मातशें सोय आहाय हिंगा हय आनीक केळी म्हूण तो आहाय केळी म्हूण तो वर्सा 12 म्हयने ते सगल्याक मेळटाय म्हूण केळी हय आनीक हेर तुगेलें हिंगा हेर तुगे सब्जी वाटेन तुगेलें सब्जी वेजिटेबल बरें म्हारग हिंगा बोरी म्हळ्यार बोरी म्हारग हिंगा तुका एक 5 लागून तुगे भेंडे तर गेले तेजे भेंडे 5 फ्रेश इंडियन शॉपाचेर तुका उडेच इरो तरी जायो 5-7-8 इरो 500 तुगे भेंडे घेवन उडेच इरो 1.5 हे म्हळ्यार 2 इरो तेशें पडटाय म्हळ्यार चोय आतां मागीर तें जायतें जाय न्हू तें तूं पयशां कोंत करून गेला तें तूं आनी हापान जेच्या पावपाना अशें आवाकाडो लागून बरें म्हारग आहाय हिंगा आवाकाडो तुगेले 109 एक येदो आहा आवाकाडो म्हळ्यार बरें बरें क्वॉलिटी बरें आवाकाडो आनीक आवाकाडो मनशां एकदम बरें खावपाक ते एकदम बरें ते आनी हेर म्हण तूं ड्राय फ्रूट मेळटा तुका ड्राय हे मेळटा तुका म्हणजे पिस्ता बादाम ते मेळटाय तुका हय 100 ग्राम अशें कितें आहा तें पिस्ता कितें 175 इरो हे सोय हेजेर हांव सोय स्टोराचें सांगता तुमकां म्हारग तुगे हाय क्वॉलिटी आहा तुका तेजे म्हारग आसता हय आनी हांवें सांगिल्ले ते भाशेन म्हणजे पगार म्हणटा तें हिंगा कंपनी प्रमाणे आहा 1270 1385 वराक एक कंपनी तुगे 14 दिता एक कडेन 15 दिता म्हळ्यार कितें तुगे 15 बी आहाय न्हू थिंग बरें काम आहा तुगेलें हेवी हार्ड वर्क वेअर हावजान आनी आमगे चड गोंयकार चड वेअर हावजांकूय काम मेळटा हेर कडेन हॉटलां म्हणचे चोय हॉटलांक कितें आहा जाणा तूं हॉटलांक थंडाये टायमार बंद हॉटेल डिसेंबरा म्हयन्याक उलटा हेर कडेन सिजन म्हणटा सिजन आसूं जाय ते हिंगा चड थंडाय पडना डिसेंबरा म्हयन्याक बंद करलो ते धाडटाय
सुटयेर धाडटाय लोकांक अशें कोताय. आनीक हिंग जेवण पॅकींग करपाचें काम आहा तें जेवण म्हणल्यार कितें भुरग्यां पळय सुटी पडटा न्हू तेवढें तें काम आहा तेंकां जेवण पॅकींग करपाक तेंकांय सुटी. तेंकां एक 3 म्हयने सुटी आहा तेवढ्या 3 म्हयने तेंकांय सुटी पडटा. म्हळ्यार ते मागीर कितें फॉर्म कितें भरूं जाय कितें मागीर गव्हर्मेंटा प्रमाणे हाफ पगार कितें मेळटा तुका अशें कितें आहा तें. हय आं ही म्हगेली न्यूज आहा हिंगाचो. आनीक हांव तुमकां डिस्करेज कोना म्हळ्यार हांव सांगोता हिंगा लोक भरला सारको. आनीक कामाय मेळोन त्रास जाताय आनीक रावपाकूय मेळना त्रास जाता सांगपा म्हळ्यार. हय कित्याक हें आयलंड म्हणटा तें धाकलेंशें व्हडलें न्हू हें. हितू लोकां सिंची मेळटली येयता लोक येयता भायलो खंयचो गोंयचो इंडियेचो आनी खंयचो लोक येता. हो जावन उडी मान येताय आमी पूण लिगली येयले. हो जाण ते भितरल्या खंयच्यान कितें काय कोन्न येताय आनी ते हें जाता तेशें कोन्न. ओके इतल्यान सगल्यांक चड देव बरो करूं मुगे यूट्यूब चॅनल चोयताय म्हूण आनी मुगे ही खबर तुमी आयकताय म्हूण. आं आनीक सबस्क्रायब करून मुगे चॅनला तुमी सपोर्ट केलो म्हण चड चड उपकारी. आनी हेज भाशेन तुमगे चॅनला सपोर्ट करचो. आनीक मुगे हें शेअर कोराय सगल्यांक. आनी ही पावत तो विडियो म्हाका तुमी खंयसर चोयताय तें म्हाका घाले. आं आनी कोण दिसा चोयत्याक गूड मॉर्निंग सकाळ फुडें आनीक दनपार चोयत्याक गूड आफ्टरनून सांजे आसा त्या गूड इवनिंग राती कोण चोयत्याक गूड नायट. आं देवान तुमकां सगल्यांक बरें आनी फिलीज दवरचें. थँक्यू.